नो पण हे घालूच शकना न्हू गव्हर्नमेंट हे डिपार्टमेंट घालूच शकना। आम्ही आता प्लॉटाचो इश्यू जाल्लो पळय तो आम्ही पंचाकडे आमच्या घेऊन गेल्ली बट त्यांना कितें सांगले कितें आसा न्हू इश्यू तुमचो जाल्यार तुमी कितें करता तेन्ना आपूण तुमच्या सपोर्टाक येता म्हणून। बट आज हांवें ताका कॉल केलो न्हू तेणी म्हाका सांगले तुमी सायड इन्स्पेक्शन करता पळय तेन्नाच आपूण येतले ना जाल्यार तुमच्या आपूण हांगासर वांगडा येवचें ना म्हणून सांगलें। आनी म्हणपाले हांवें ताका सांगलें यो मातशें यो देवळान तरी येवंक जाय न्हू तूं आतां तुका आमी आतां गांवा खातीर निवडून हाडला तूं ताय सांगूं शकना म्हणल्यार आपूण तुमची तशी आपली कामां सोडून तुमच्या कडेन येवंक शकना। स्मशान लागींच आसा उपरांत हे मागीर ऑब्जेक्शन हाडटले की स्मशान आमकां लागीं आहा स्मशान ती हे करा क्लोज करा म्हणून। सो अशें लायटीचो इफेक्ट आसा लायटच आमकांच ना आतां 160 वोल्टेज येता जी 220 आसपाक जाय ती आनी ही हावजां येयल्या उपरांत लायट आमकां शपच हे जातली प्लस उदकाचो स्त्रोत काय आमकांच ना उदक हांगासर आमकां लॅस येता 8 दिसांनी 1-2दां येता ते उपरांत मागीर उदकाचे हे जातले प्रॉब्लेम जातले। सो आनी ही जी लँड आसा पळय ही लँड आमच्या लोकांची ओके। आदलो भाटकार जो आसलो वेरेकारान ही लँड आमच्या लोकांक हे करपाक दिल्ली म्हणजे शेत करपाक दिल्ली आनी आमच्या लोकांचे एक हाजेर प्लानाचेर एक हावजां आसा हे पळय हावजाचेर हे आसा मार्कींग आसा। सो हांव मागता की ही प्रॉपर्टी आमच्या लोकांक ही राखून दिवची की फक्त शेताक लागून म्हणून। आता ही स्मशानभूमी आता एकूच आसा काय आनी मागीर कितें उदीक कितें जाता भरता न्हू आतां हांगा घालून घेता हे सायडीन हांगाचे पळय प्लॉट जाले तयार हांगा खांबे घातले कितें घातले सगळे घातले आमकां हेतूले कितेंच खबर ना। हे कितलीशे वर्सां पयसून हांगा शेत पेरताले लोक शेत पेरताले आनी हेचेर पोट जगताले आनी आयज हे पळोवंक गेल्यार हे हांगा प्लॉट जाले आनी ग्रामसभेन गेल्यार आमकां खबर ना कोणी एनआरसी दिली कितें केली हे कोणाक खबर ना। पंच म्हणटा आपणाक खबर ना सरपंच म्हणटा आपणाक ना हे कितें चल्लां आं फाल्यां सगळें आमी हांगा येयल्यार आमी फाटल्यान जर येता अरे हे खांबे खुच्यान हाडले कोण हाडलो कोण हो आनी कोणी घेतल्या ते बी आमकां खबर ना। आनी हे जे आतां पळय करता चल्ला आतां हेचेर 140 घरां जातली 140 घरां जाल्या उपरांत ते उदीक खंय वयतलें आनी कितें आनी ही एग्रीकल्चरची जमीन आहा 2 मिटराचेर कॅनलाचेर उदीक येता हांगा कित्याक हांगा शेत करूंक जाय म्हणून। हांव कितें म्हणटा घेतल्या जमीन हांगा कितें एग्रीकल्चर करा एग्रीकल्चर केल्या उपरांत आमच्या गांवांकूच कितें तरी बाबा ते काम मेळ्ळें धन मेळ्ळें आनी प्लॉट करून कितें मेळ्ळें प्लॉट करून म्हाका सांग घरां जाली फाल्यां आनीक लोक येतले कितें येतले कोण येतले लोक येतले खंयचे ते कळना खंयच्या जातचे येतले ते खबर ना कोणाचे ते खबर ना मागीर हेतूर आनी कितें जातलें मागीर आमकां हे आमी 40 घरां दिसता 65 घरांक आमकां मागीर कितें इफेक्ट जाता कितलीशीं वर्सां पळय हांव 52 वर्सां म्हाका जालें 52 वर्सां तेच्या पयलीं पासून हांगा शेत करता आनी हे 10 वर्सां कितें ती पडींग पडली कोण करिनालो त्या खातीर पडींग पडली म्हणून हे तर